Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, Honorable Minister for Fisheries Shri Nilkanth Halankar, Secretary Fisheries Shri Prasanna Acharya, Deputy Directors of Fisheries, fishermen, fish farmers, press and media, ladies and gentlemen. It is my privilege to give the welcome address to the distinguished guests for the celebration of the National Fish Farmers Day. On behalf of the Department of Fisheries, I welcome our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who has wholeheartedly agreed to be present here today to celebrate this day along with the fishermen and fish farmers. Sir, thank you for taking out your time from your busy schedule to be with us today. Your presence and support means a lot. We are honored and grateful, and it has given a meaning to this function. Honorable Minister for Fisheries Shri Nilkanth Halankar has always supported the department in all its endeavors and stood by the department under his guidance. The department has formulated new schemes and infrastructure for the fishermen and fish farmers. Sir, I thank you and welcome you for this celebration of the Fish Farmers Day. I welcome our Secretary Shri Prasanna Acharya IAS. Sir, your support and presence is very much appreciated. Today we have gathered to celebrate the Fish Farmers Day, a day commemorate the efforts of two renowned scientists, Dr. Hiralal Chowdhury and Dr. K.H. Ali Kuni, who successfully bred Indian major carps on the 10th of July 1957, and fish farming could be taken up in the country. Today, the country has technology to produce many varieties of finfish, both freshwater and marine, as well as shellfish and crustaceans, thanks to the effort of the Central Fisheries Institutes and private hatcheries. This has created a blue revolution. The farming of shrimp and fish has placed India on the world map and is world's number 2 in fish producing countries and second largest in aquaculture. I am extremely pleased to see such a large gathering of fishers. The Department of Fisheries has always walked with the fishermen and fish farmers and understands your needs. We have tried wholeheartedly to address genuine concerns so that the fisheries business expands and continues to grow. Today, the industry has seen manifold growth in the sector, especially after the Blue Revolution and the formation of a separate fisheries ministry at the center by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji and his vision of Blue Revolution. Through introduction of the PMMSY, the umbrella scheme, the fisheries sector in the state and the country has changed and is growing with new entrepreneurs coming into the fold. Today, we can proudly say that Goa has adopted advanced technology like recirculatory aquaculture system, biofloc, cage farming, etc., which has become the main farming methods in the state as it requires small areas to produce high quality yields. Today, our fishermen are venturing into the deep seas, in the EEZ and high seas, thereby increasing total fish production in the state. We are happy that today 2 fishers will be receiving the letter of authorization at the hands of the Vice President of India at Bhubaneswar, Orissa. Under this vision of our Honorable Chief Minister and Swayambhu Goy, we have reached every fisherman through Sarkar Tujha Dari, special camps at village level, community interaction programs and workshops. Here I must thank the Honorable Chief Minister for approving and supporting the fish vendors by redesigning the fish vendor scheme so that fish can reach the general public in a hygienic way, and the crab farming scheme which will give boost to the sector. These will be launched later in the day. The long pending demand of the Harkari Society has also been taken care of by Honorable Chief Minister and Fisheries Minister. Sir, I thank you on behalf of the fishing community. Sir, today our fish production has reached over 1.4 lakh tons and aquaculture 400 tons. And it is all because of the efforts of the fishing community and the fish farmers. And it is our continuous endeavor to see that the fish production in the state increases. I once again welcome each and every one of you today for the celebration. Thank you and Jai Hind.
Thank you, ma'am, for the warm words of welcome and also for setting the context. Thank you so much. सगळ्या भोवमानेस्तालागे मागता की पारंपरीक पद्दतीन दिवली पेटोवन कार्यावळीचो शुभारंभ करचो आणि त्या उपरांत हांगाचे समोर फुडेंच प्रातिनिधीक स्वरुपान नुस्तें या फीश टँकान सोडून या कार्यावळीचो आरंभ करचो आणि त्याच बरोबर सागर मित्र विशाल गावस एक कविता सादर करता जे या डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल सॉंग म्हण नामना मेळोवन आसा. सगळ्यांक येवकार. आमी नुस्तें खाते. नुस्तेकार राजा गोंयचो रावता कित्याक गोगी. नुस्तेकारा राजा गोंयच्या रावता कित्याक गोगी. साथ दिवंक आयला तुमकां नुस्तें खाते लागीं. तुकाच लागून कितले स्किमी सरकारान हाडल्या. तुकाच लागून कितले स्किमी सरकारान हाडल्या. केनो आसा जाळे आसा तुकाच सगळे रावले. माथ्यार घेवन नुस्तें विकप दीस सोंपले आता. माथ्यार घेवन नुस्तें विकप दीस सोंपले आता. इन्सुलेटेड बायक रिक्षा सरकार तुका दिता. घरात एक व्हांवता न्हय वापर त्याचो करून पळय. अरे घरात एक व्हांवता न्हय वापर त्याचो करून पळय. एक्वाकल्चर करून तू उदरगत मेळय. नुस्तें पाळ नुस्तें वीक यश तुकाच मेळटले. नुस्तें पाळ नुस्तें वीक यश तुकाच मेळटले. केजे कल्चर कर भावा वांगडा आमी आसतले. तू फक्त उलो मार नुस्तें खाते पावताले. तू फक्त उलो मार नुस्तें खाते पावताले. स्कीम घेवन व्हड जा जिवीत तुझे फुलताले. तुकाच लागून नुस्तें खाते रावला आमचे उबे. तुकाच लागून नुस्तें खाते रावला आमचे उबे. आधार घेवन आमचो तू कर गोंय जागे. आधार घेवन आमचो तू कर गोंय जागे. सगळ्यांक देव बरें करूं. सगळ्यांना मानेस्ता चढांचं देव बरें करूं. त्याचप्रमाणे विशाल गांवस तुका देव बरें करूं. ह्या उपरांत डिपार्टमेंट जे अक्वाकल्चरा खातीर काम करता आणि वेगवेगळे उपक्रम करता त्या विशीं 2 मिनटांचो व्हिडिओ पळोवया.
ह्या व्हिडिओतल्यान आमी पळयलें की डिपार्टमेंट कितले बरे भशेन काम करता आनी आतांच मॅडमांनी सांगलें की 2 नुस्तेकार भावांक भुवनेश्वर हांगा जावपी कार्यावळीक भोवमान सुद्दां फावो जातलो. खात्याचें काम खऱ्यांनीच बरे पद्दतीन चल्लां आनी जांचे मार्गदर्शनान हें चल्लां ते खात्याचे मंत्री श्री निलकंठ बाब हाळणकर, मिनिस्टर फॉर फिशरीज, एनिमल हजबंड्री, वेटरनरी सायन्सेस, फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स सगळ्यांच्या वतीन मागता तुमी उलोवप करचें सर. आजच्या फीश फार्मर डेक आमच्या बरोबर आहात तुमचे आणि आमचे गोंय राज्याचे डायनॅमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, खात्याचे सेक्रेटरी प्रसन्न आचार्य, फिशरीज डायरेक्टर डॉक्टर शर्मिला मोतेरो, तसेच डेप्युटी डायरेक्टर स्मिता मजुमदार, चंद्रकांत वेळीप आणि शैलेश देसाई आणि तुम्ही सगळे प्रेस, फिश फार्मर्स, फिशर्स, फिश ट्रेडर्स आणि फिशर्स डिपार्टमेंटाक इंटरॅक्ट असलेले सगळे प्रेमळ भावांनी भयणीनो, तुम्ही जाणात फिश फार्मर्स डे जो आसा हो एक आमच्या 2 बुदवंत चौधरी आणि जालाल हे बरे सायंटिस्ट यांच्यानी विचार करून जसे देशाचे पॉप्युलेशन वाडटा, नुस्त्याची मागणी जाता आणि फुडें नैसर्गिक रूपान किंवा नॅचरल सोर्सांसून तितकी मागणी जावंक शकना आणि ह्या खातीर तेंच्यांनी जे कश्ट करून जी एक्वाकल्चर आसूं, सीकेज आसूं, बायोफ्लॉवराची सगळी कशा पद्दतीन आमी मात करूं शकता हें सगळें आमकां दाखयलें. आनी हें करता आसतना जेन्ना आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जेन्ना दुसऱ्यांदा प्रायम मिनिस्टर जालो तेन्ना तेंच्यांनी पळयलें की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान फिशरीज डिपार्टमेंट आसल्या कारणान जो ग्रोथ जावंक जाय आसलो, जो वाडूंक जाय आसली इंडस्ट्री ही जाली ना आनी तेंच्यांनी त्या खातीर स्पेशल मिनिस्ट्री तयार केली. तेन्ना ब्लू रेव्होल्युशन केलें आनी मागीर जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन असले, फिश फार्मर्स असले तांकां डायरेक्ट कसो बेनिफीट जातलो, तेंची आर्थीक परिस्थिती कशी वाडटली हेजो खोल विचार करून तेंच्यांनी प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजना ही स्कीम काडली. ही स्कीम काडटा आसतना नुस्तें मारता ते बाजारा पर्यंत येवन लोकां पर्यंत फ्रेश कशें मेळचें, सवाय कशें गावचें हेजो बरो खोल विचार केल्या उपरांत ही स्कीम काडली आनी त्या माध्यमान तेजे जोड पावलान आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी बारकायेन लक्ष दिवन ह्या डिपार्टमेंटाचेर तेका एडिशनल कितें करचें हो विचार करून आमी डिपार्टमेंट फुडें चल्ले. ते सांगले प्रमाणे सरकार तुमच्या दारी आसतना आमी वास्को गेले, जो मेजर सेक्टर फिशरीजचो आहा, काणकोण गेले आनी खुबशे फिशरीज डिपार्टमेंटा अंडर काम करपाचे प्रयत्न केले आनी तशें आमी सक्सेसफूल जाले. हांव शाबासकी दिता आमच्या डिपार्टमेंटाक की जितक्यो सेंट्रलाच्या स्टेट हे आहा स्किम्स आहा ह्यो बऱ्या पैकी लोकां पर्यंत पावोवपाक आमचे सागर मित्र आसूं, फिशरीज सर्वेयर आसूं, जे प्रत्येक हेड ऑफ BDO's ऑफिसान, ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसान वचून बसता आनी त्या टायमार तुमकां मदत करता. जशें प्रायम मिनिस्टर संपदा योजनेन नुस्तें मारपाक डीप सी आसूंच पूण ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आहा हांकांय सगळ्या तरेच्यो सबसिडी दिताच. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां जाय होय केंद्र आनी स्टेट हेंच्या माध्यमान आमी काक्रा आसूं, हरमला आसूं, हालीं आमी खोला सालेली 10.75 crores प्रोजेक्ट केला आख्या गांवांत एक परिवर्तन करपाक. जेन्ना आमकां सेंटराचे 40-60 माध्यमान जालें तेन्ना ह्या येदे मोठ्या प्रोजेक्टाक फक्त 4 कोटी सँक्शन जालें. जेन्ना थोडे प्रोजेक्ट भितूचे काडचे पडले त्या टायमार मुख्यमंत्र्यान सांगलें गरज ना, उरलेलो फंड आमी स्टेटीनसून आपूण दिता पूण प्रोजेक्ट जो लोकांक जाय येदो बरो प्रोजेक्ट करूंकूच जाय आनी त्या प्रमाणे हालीं आमी 10 दीस पयलीं जे उक्तावणूय केलें. तेज्या बरोबर
3 व्हिलर आसूं 4 व्हिलर आसूं किंवा बाकीच्यो गोश्टी ह्यो सगळ्यो आमच्या डिपार्टमेंटान बऱ्यापैकी लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम केलां. आयज आमी पळयता की सकयल आमी दवरला सोलर हें तेज्या बरोबर ड्राय फिश करपाक आसा. त्या बरोबर आमचे थोडे व्हिडिओ जे आसा सर्वे तेंच्यांनी गांवांत व्हॅल्यू एडेड कशें करप, नुस्त्या पासून बेनिफीट कशें घेवप, क्लासीस दिल्यो, ट्रेनींग दिलें. आनी हें सगळें दिता आसतना आमकां दिसलें की खरोखरच आमी आनीक जोरान काम करीत जाल्यार प्रत्येक मनशाक ज्या सायंटिस्टान केल्लें फक्त नुस्तें पावोवपाक न्हू तर तेज्या बरोबर एम्प्लॉयमेंटूय गावतलें, तेज्या बरोबर आर्थीक परिस्थिती प्रत्येक नुस्तेकाराची वाडटली. आनी ह्या माध्यमान गोंय सरकार काम करताच. आतां उक्तावण जातलें कित्याक फार्मिंगाचेर इंट्रस्ट दिवन सीएमान ऑर्डर दिली तेवूय आयज आमी करता. जेन्ना 1 म्हयनो पयलीं सीएमान सांगलें की ह्या लोकांक सगळ्यांक बऱ्यापैकी कीट दिवंक जाय, जे बाजारांत बसता हांकां हँडल जाता तसले वस्तू दिवपाक जाय. त्या प्रमाणे फायनान्साचो सीएमान ऑर्डर दिल्या उपरांत कांय सगळें उपलब्ध केलें. हें तुमकां आयज आमी दितले. त्याच बरोबर कितक्योश्योच स्किमी आहा. आमचे डिपार्टमेंट इतकें बरें काम करता, खरोखरच तांकां शाबासकी दिवपाक जाय. आनी त्या बरोबर हालींच जेन्ना हारकारांचे जे इतके वर्साचो प्रॉब्लेम जातालो तेन्ना सीएमान डायरेक्ट कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साकूय सांगलें की तांकां हेन्सफोर्थ कसलेच त्रास जावंक जायना. कारण ते हे आसा जे हारकार आहा हे पुर्तुगेज टायमा पासून आहा. सांगल्या उपरांत तेंचे एनओसी घेवन डिपार्टमेंटानूय केलें की ह्यान फुडें आतां एकदां रिन्यू केल्या उपरांत तांकां केन्नाच फुडें एनओसी घेवची गरज ना. ही परमनंट एनओसी तांकां एकदांच उरतली म्हणून हें येदें मोठें काम आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या डायरेक्शनान आनी तेंच्या मार्गदर्शनान हें डिपार्टमेंट काम करता. हांव मागतां हेजो पुरेपूर फायदो घेवचो. आनी बाकीचे जे कांय गोश्टी आहा ट्रेनींग जाय ज्यो आतां aquaculture माध्यमान सीकेज आसूं, बायोफ्लॅक आसूं किंवा मसल फार्मींग आसूं, क्रॅब कल्चर आसूं आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन बऱ्यापैकी ट्रेन जाल्ले भायल्या राज्यांसून कन्वेन्शन जावं सगळी म्हायती घेवन येयल्ली आहा. जाय तेन्ना तुमकां उपलब्ध कितें आसतलें तुमच्या गांवांत तुमच्या वाड्यार ते तुमकां मार्गदर्शन केलें ट्रेन करतले. हेजो तुमी फायदो घेवपाक जाय. आनी त्याच बरोबर तुमी मोठ्या संख्येन आयज हांगा येयलेत टायम काडून आनी ह्या फिश फार्मर्स डेक सोबा हाडले तुमकां सगळ्या मनाक आदारसून देव बरें करूं. थँक्यू. चढाचड देव बरें करूं सर. उपस्थित सगळ्यांच्या वतीन तुमकां चढाचड देमास. ह्या उपरांत भोवमानिस्त मुखेलमंत्र्यालागी मागता की नेवे आनी फुडारपणाची धोरणां जी सर तुमी आखिल्ली आसात तांचे लॉन्चिंग करचें. सगळ्यांत पयलीं फायनान्शियल असिस्टन्स फॉर सेटिंग अप ऑफ क्रॅब कल्चर युनिट्स इन गोवा. रिमोटाचो बटन दाबून ह्या स्किमीचे लॉन्चिंग करचें.
उबे आहे ते बस उबे आहे तिथे म्हाका दिसना फाटलेलो. सगळ्यात पयली तुका नॅशनल फीश फार्मर डेज एक्चुअली नुस्तेकारांचो दीस राष्ट्रीय हो फाल्यां आसा. एक एडवान्स आमी आज हो कार्यक्रम करता. तुका सगळ्या जाणांक ताज्यो खूब खूब शुभेच्छा. नेटान सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजयच्यो. आजच्या खाशाल्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसा आमचे नुस्तेमार मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर, आमचे सेक्रेटरी बाब प्रसन्न आचार्य, डायरेक्टर डॉक्टर शमिला मोंतेरो, डेप्युटी डायरेक्टर्स आणि बाकीचे सगळे मान्यवर फुडें बसलेले आहात. ते समोर बशिल्ले म्हणजे सगळ्या नुस्तेकार भयणीनो आणि भावांनो. कारण नुस्तेकार भयणी चड आसात, भाव थोडेशे कमी आसात. म्हाका दिसता आमी बरेच जाण, थोडे जाण नुस्तें मारपाक वयता, थोडे जाण नुस्तें बाजारांत विकता आणि थोडे जाण गांवांत बसून विकता. बरोबर काय नाही? थोडे जाण हारकारी आहात. आयज सगळे जाण हांगा आयल्या म्हणजे बाजारांत नुस्तें ना. आयज नुस्तें आयज म्हारग आहा. आज ब्रेस्तार ऑफ डे आनी चलो ब्रेस्तारची नुस्त्याक सुटी म्हणपाक जाता. नुस्त्याक सुटी काय आमकां सुटी? आमकां सुटी. म्हणजे लोकांनी नुस्तें खावप ना. म्हाका खूब बरें दिसता की पयलीच फावटी येद्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे नुस्तेकार भाव आनी भयणी ह्यो आज पणजेंतल्या ह्या जिमखाना हॉलांत सगळे जाण जमल्या. येदो व्हडलो कार्यक्रम सगळ्या जाणांक एकत्र हाडपाचो सरकारान हाज्या पयलीं केन्ना करूंक नाशिल्लो. हांवें पयलेच फावटी म्हज्या मंत्री बाब निळकंठ हळर्णकर आनी ताच्या डिपार्टमेंटाक म्हटलें की आमी जर सगळ्या नुस्तेकारांक जर एकत्र आपयले आनी तांच्या मदीं जर अवेरनेस घडोवन हाडले जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण हो एकमेव धंदो आयज पर्यंत 100% निदान गोंयकारांच्या हातीन आसा. आसा काय ना? नेटान ताळयो मारात तर. पण तो चड वेळ लागचो ना बायलांच्या हातीन वचपा खातीर. आनी कसो तोय हांव सांगता. आमी बऱ्याच जाणांनी थोडे दीस पयलीं नुस्तें कापपाक भायले मनीस दवरलेले. तूं फक्त काप रे म्हणून हांव विकता. तो काप तो आतां घेवन बसोंक लागलो. जो कापतालो तोच आतां पाटलो घेवन बसोंक लागलो. तोच नुस्तें विकूंक लागलो. त्या ती एक गजाल लक्षात घेयात, दुसऱ्या भायल्या खंयच्या तरी मनशाक, परराज्यांतून येयल्ल्या मनशाक ह्या धंद्यान निदान इंट्रोड्यूस करूं नाकात. कारण नुस्तें हो आमचो लागचो विशय आसा, हो गोंयकारांच्या विशय आसा. म्हणून निदान हो धंदो आमी जे करता तो आमच्याच हातीन उरो न्ही, हाज्या खातीर म्हाका दिसता आमी काम करप हे गरजेचें आसा. थोडोसो जरी दुसऱ्याक इंट्रोड्यूस जावपाक दिलो, कोण तरी नुस्तें कापूंक म्हणून येयलो, कोण तरी पुसूंक म्हणून येयलो, कोण तरी धुवंक म्हणून येयलो, आयज इतक्या मोठ्या प्रमाणात आसा पळय न्ही, ते नुस्तेकार आमकां दिसचे ना. ओ क्या रे, चाये तो ले लो नहीं तो लेके जाओ म्हणटलो. चाये तो ले जाओ नहीं तो जाओ म्हणटलो आमकां. म्हणटलो काय ना? तेका लागून सरकारानूय बी थोडेशो हांवें प्रत्येकाक सांगलां की आमी फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आहा ताका कंपल्सरी फिशरीज कार्ड दिवचे की हो ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो हांगासर नुस्तें विकता तो ट्रेडिशनली कितलीशींच वर्सां विकता. मागीर तो ताका म्युन्सिपालिटीचो सोपो आसूं न्ही किंवा पंचायतीचो सोपो आसूं न्ही, हो ताका घेवपाक. बट ताज्या भायर जेच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. तर एक तर गांवांत सुद्दां भोंवप. आनी हें कार्ड कोणाक दिवप जेका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय. निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी हे कार्ड जर दीत आमी. हांव आयक म्हाजे पयलीं, मागीर तुजें सांग बाबी. त्या खातीर हे जर केलें जाल्यारूच तें उरतलें. ना जाल्यार जातलें कितें की कोणाचें कोणूय येवन बसपाक लागतलें. त्या खातीर तुमी अलर्ट जायात. भायलो जो कोण बसता आनी तुमी आपल्या जाग्यार तूं बस रे म्हणून म्हाका काय ना, म्हाका एक 500 रुपया दिल्यार पुरो, हें बंद करात. आमकां नुस्तेकारांक संवय जाल्या. काय कोण कोणाक बसयता आतां विचारो नाका. तुमी आतां दिता तूं बसयताली मगे म्हणटाले. हे मागीर पळया. हांव प्रॅक्टिकली हांव
तुमकां दिसता हांव नुस्तें घेवंक वचना? हांव बाजारांत वयता म्हणून म्हाका खबर आसलें. साखळेच्याय वयता आनी पणजेच्याय बी वयता. म्हापशेच्या येता एक दीस. ओके, तेका लागून आमी तूं म्हाका एक दिसाक 500 रुपया दी, 1000 रुपया दी, म्हाज्या जाग्यार तूं बस. हे बंद करात आनी हे बंद करपाची गरज आसा. ओके, हे पयलीं बंद करा. कळ्ळें? चडांत चड एखाद्या दुसऱ्या कोणाकूय कामाक सुद्दां दवरतले जाल्यार तो गोंयकाराक दवरात. आमी कामाकूय दवरपाचो प्रकार आहा पळय तो भायल्या हाडून दवरूं नाकात. कारण ह्या बिझनेसांत पयशे आसा, नो डावट. ह्या बिझनेसांत पयशे आसात. हे पयशे आमच्या गोंयकाराकूच मेळचे. ते जर एकदां भायल्याक कळात पयशे आहा म्हणून जाल्यार ते सगळे पयशे तांकां मेळटले. कितें म्हटलें? हा, म्हणून त्या भायले कोणी जोडूंक दिले तांकां? हांवें काय दिवंक ना, तुमी दिला. त्या खातीर ते आतां हांव दिवचें न्ही म्हणून ताका सांगलां हांवें कंपल्सरी कार्ड काड. कंपल्सरी ताका ते सुरवात करता. सेक्रेटरी आनी डायरेक्टर दोगांय हांगासर आसात. ताका हांवें कंपल्सरी सांगलां म्हणजे म्युन्सिपाल्टी आसतली इवन दो ज्याच्या कडेन कार्ड ना तुमी पुलिशेक कंप्लेन करात ताका धरून भितर उडोवंक येता. ताच्या फाटल्या सयत एकदम फाटल्या सयत व्हरून उडोवंक येता परमनंटली. तेंची कार्डां कट करता ज्याच्या कडेन 15 वर्सांचे ना जाल्यार कट करून उडय. रेजिडन्स ना जाल्यार आयक ते कित्याक केला सांगता हांव. तेंकाय कार्डां बी आमच्याच नुस्तेकारांनी दिल्या. सरकारान दिवंक ना, आमीच तांकां रेजिडन्स दिल्या. आपल्या नांवाचेर कार्डां दिल्या. ते बंद करात, सगळे बंद करात. ताका लागून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक कळकळीची विनंती आसा. कारण हो एकमेव बिझनेस मागीर ताजें नुस्तें विकूनी, जितें नुस्तें विकूनी किंवा सुकें नुस्तें विकूनी, हे सगळें नुस्तें जें आहा पळय न्ही हें जर गोंयकारांनी विकीत आनी ट्रेडिशनली म्हणजे खूब पयलींच्यान हें नुस्तें विकीत येयल्या. जनरेशन टू जनरेशन विकतात. एकट्याचे तिसरे जनरेशन आहा नुस्तें विकपाच्या धंद्याक आनी ताका लागून तें सांबाळपाक जाय. आनी ताकाच लागून आमी कित्याक म्हणटा कारण हितून 2 गजाली आसा. आमी ताका म्हणटा की गोंयची इकॉनॉमी म्हणजे पयशे आयले आनी आमी आमचे ट्रेडिशनल फूड फीश करी रायस आमकां नुस्त्या शिवाय जेवण वचना. एकूय दीस वचना तरी ब्रेस्तारचे कशें तरी जेयता. ओके, ताका लागूनच कारण कशें आसा आमी जें खाता हें निदान तें आमकां बरें मेळचें, क्वॉलिटी मेळचें आनी म्हणून ताकाच लागून आमी आज जी स्कीम लॉन्च केली हांव पळयतालो की बरेचशे फावटी म्हणजे तुमी जे ताका आमी बॉक्स दिता, आमी ताका बसूंक बरें स्टूल दिता, ताजेर वयर दवरपाक प्लेट दिता आनी कापपाक सुरी बी दिता. कापपाकूय सुरी दिता. कित्याक सांगता हांव तुका, कापता ती सुरी जरी कलमेल्ली आसत जाल्यार ते सगळे गोंयकारांच्या पोटान वयतले, ते नाका. म्हणून बरी सुरी दिता. ती म्हाका दिसता सुरी एवरी टायम वर्स 1.5 वर्सांक ती कलमेली जाल्यार ती भायर काडून उडोवची. नवीन निदान हे हायजेनीक कंडिशनान नुस्तें आसपाक जाय. हायजेनीक कंडिशनान नुस्तें विकपाक जाय. इन्क्लुडींग आमी सगळ्या म्युन्सिपाल्टी मार्केट्स आनी जितकी मार्केट्स आसा ताका ताचे सरावंडींग हे निव्वळ दवरचें. तुमी निव्वळ दवरचें म्हणजे नुस्तें विकता त्या परिसरात घाण जावची न्ही. थंयसर येताल्याकूय बरें दिसचें किंवा थंयसर म्हणजे हायजेनीक कंडिशन आसचें. येताल्याक सुद्दां बरें दिसत जाल्यार तो नुस्तें आनीक चड घेवन वयतलो. पूण हांवें ऑलरेडी म्हणजे हांव सातत्यान म्हज्या पुलिसांक सांगत आसता रस्त्याच्या तेकोन जे नुस्तें घेवन बसतात ताका बंद करात, ताका धरून भितर उडयात. ते मार्केटानूच वचूंक जाय. आतां वयताले आतां करताले बंद हें आयकल्या उपरांत तरी. ओके, ते काम पुलिसांकूय लायला हांवें. निदान बंद करा. तुमी जर पळयशात हे रस्त्याक तेकोन नुस्तें विकपी हे सहसा शक्यतो भायले असतात. आमचो ट्रेडिशनल नुस्तेकार रस्त्यार बसना, तो मार्केटानूच बसता. त्या खातीर गोंयकारांकूय बी कळोंक जाय. हांव सगळ्या गोंयकारांक तुमच्या वतीन रिक्वेस्ट करता रस्त्यार नुस्तें घेवन बसता तें सगळ्या जाणांनी बंद करचें आनी नुस्त्याच्याच मार्केटान येवन नुस्तें व्हरचें जेणे करून आमच्या नुस्तेकारांक ताचो फायदो जावपाक जाय. हें सगळ्या जाणांनी करचें.
आणि म्हणून म्हणजे आयज ज्यो आमी म्हणजे 2 स्किमी लॉन्च केल्यो आणि ताज्या उपरांत आमी वेगवेगळे अजूनही प्रोग्राम्स लॉन्च करपाचे. एक फायनान्शियल असिस्टंट फॉर द क्राफ्ट कल्चर. आमी आतां पळयताले की कुल्ली कशा पद्दतीन बॉक्सांतल्यान आपुणूच देंवन गेली, बरोबर काय ना. तो क्राफ्ट कल्चर गोंयांत निर्माण जावचो हेच्या खातीर स्कीम नासली. म्हणून म्हाजें म्हणणें इतकेंच आसा, जी ट्रेडिशनली नुस्तें विकता ताच्या फुडल्या जनरेशनान नुस्तें पोसपाकूय लागचें. आमी एकदां पळयता की आमची जाणटेली आवय किंवा जाणटेली माय ही खूब वर्सां जाली नुस्तें पोसता, बट तिचें जनरेशन जर ह्या नुस्तें पोसपाच्या धंद्यात येत जाल्यार ताका डबल फायदो जावपाक शकता. कारण नुस्तें पोसता ती माय किंवा आवय दुसऱ्या कोणा कडल्यान तरी विकत घेता आणि मागीर ती बाजारात विकता. तेजेर तिका फक्त कदाचित म्हणजे आमी म्हणटा तशें 20% फायदो मेळटा आसत. बट तेच जर आपुणूच केलें जाल्यार ताजेर फायदो ताका आनीक 30% म्हणजे 50% फायदो मेळपाक शकता. कारण नुस्तें व्हडल्या नुस्तेकारांक सारकें खबर आहा फुडें वचल्यात ते. त्या खातीर आमी जेका म्हणटा की हो फायदो आमच्या बारीक नुस्तेकारांक सुद्दां मेळचो म्हणून आमी क्राफ्ट कल्चर ही स्कीम इंट्रोड्यूस केल्या. फिश वेंडर म्हणून आमी सगळे असिस्टंट तुमकां दिता, ताचो खूब बरो उपयोग तुमी सगळ्या जाणांनी करचो. आमी जी नॅशनल कॉन्फरन्स हांव आत्तां आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक म्हणटालो, खरें म्हणजे आमी फिश फेस्टिवल करता. त्या फिश फेस्टिवलाक तुमी कोण केन्ना येवंक ना. येयल्या? थोडी जाणां येयल्या आसतलीं, सगळीं जाणां येवंक ना. पण आयज खूब मोठ्या प्रमाणात आयल्या. त्या खातीरूय तुमचें हांव अभिनंदन करता. कारण तेज्या पेक्षा म्हाका आयचो दीस चड म्हत्वाचो आसा, कारण तुमी सगळे नुस्तें विकपाचें सुद्दां आसा ती थंयच दवरल्या आणि सगळीं जाणां हांगासर आयल्या. तो खातीर आमकां चड म्हत्वाचो आसतो. म्हाज्या उलोवपाच्या उपरांत आमी एक म्हाका दिसता 9 स्किमीची सँक्शन लेटर दिवपाचे आसा, वेगवेगळ्या पद्दतीची वेगवेगळ्या जाणांक. एक प्रधानमंत्री मत्स्य संपदेचे सँक्शन लेटर दिता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत तांच्यांनी बारीक मनशाचो विचार केलो. नुस्तेकाराचो केलो, शेतकाराचो केलो, भाजयेकाराचो केलो, दूधकाराचो केलो. ह्या सगळ्या जाणांचो विचार हो फक्त मोदीजीन केलो. दुसऱ्या तिसऱ्या हेच्या पयलीं केन्ना कोणी करूं नाशिल्लो. आणि ताका लागून एखादो जर ट्रॉलर घेता आसत किंवा एखादी इन्सुलेटेड व्हेकल घेता आसत किंवा एखादे नेट घेता आसत जाल्यार ताका 50% पर्यंत सबसिडी घेवपाचें काम, सबसिडी दिवपाचें काम हे मोदीजीन केलें. आणि आमच्या सरकारान ताका ताच्या अंतर्गत ते सँक्शन लेटर दिता. ते प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना हाच्या अंतर्गत ते लेटर दिता. दुसरें, आमच्या सरकाराच्यो म्हणजे म्हज्या सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो योजना आसा. तांची सँक्शन लेटर जेणी एप्लाय केला ताका ते सँक्शन लेटर मेळटले. पण जेणी एप्लाय करूंक ना तांच्यांनी आयज पळोवन मागीर परत एकदां एप्लाय करचें. आमचे डिपार्टमेंटाचे मनीस BDOच्या ऑफिसान आसता आणि ते हे सगळे फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट करून तुमच्या पर्यंत पावयता. पण हांवें आतां तांकां इन्स्ट्रक्शन दिला की जितके नुस्तेकार हांगासर आयल्या तांचें रजिस्ट्रेशन घेयात आणि तांकां कॉन्टॅक्ट करात की तांकां स्कीम आमी खंयची दिवपाक शकता. हाज्या फुडें ती तांकां स्कीम दिवची. कारण आतां दिता आसतना तेंचे नांव नंबर सगळे घेवन फुडले फावटी तुमकांय बी अशाच पद्दतीच्यो 100% लोकांक सगळ्यो स्किमी मेळपाक जाय, सगळो फायदो मेळपाक जाय. म्हणून आमच्या सरकाराच्यो स्टेट सँक्शन स्कीम लेटर आमी डिस्ट्रीब्यूट करतले. फिश वेंडिंग किट्स फॉर द फिशरमॅन, वेगवेगळे किट्स, नेट आसतले आनी कितें आसतले तेय बी आमी हातूंतल्यान डिस्ट्रीब्यूट करपाचे आसा. आणि हे सगळें करता आसतना धाकटे बोट ओनर आहा हांकां एकदां रिस्क आसता समुद्रान वचपाक. ते लायफ जॅकेट हे दिवपाक जाय. ते जॅकेट आणि विथ द इन्सुलेटेड बॉक्सीस जे धाकटे फिशरमॅन बारीक बोट घेवन वयता तांकां आमच्या सरकाराच्या वतीन आतां दिवपाचें आसा. आमी अखिल गोमंतक हारकरी संस्था म्हणजे गेले ते म्हाजे कडेन फाटले फावटी 2-3दां येताले. हारकरी समाजाचे सगळे लोक म्हणजे ते नुस्तें काडटा मडकय पासून ते हेवटेन पेडण्या पासून खूब तेंप जालो. तेंचो वेगवेगळे विशय आसतले म्हणजे तेंचे रजिस्ट्रेशन पासून ते हे. कारण हे बारीक लोक आपल्या पोनेळान वचप आणि हात मारून ते नुस्तें काडप, तांकां परमनंटली रजिस्ट्रेशन दिवपाचें काम, सर्टिफिकेट म्हणजे ताजें म्हणणें आमी म्हणलें कितले लोक हांगा विचारल्यान ताका. तर म्हणालो 150 एक्टीव आसा आणि दोतोर तूं म्हणालो सर्टिफिकेट दीत जाल्यार आनीक 400-500 तरी येतले मागीर सर्टिफिकेट जाय म्हणून. पण खरे हारकरी आहा पळय न्ही त्या सगळ्या जाणांक सर्टिफिकेटी दिवपाचें आमी थारायल्या. त्या खातीर तुमच्या गांवांत
जर अशा हरकरी असत जाल्यार त्या सगळ्या हरकऱ्यांक सांगात हे कित्याक करता, कारण हे ट्रेडिशनल बिझनेस हो जिवंत उरपाक जाय. कारण हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेन्ना खरो स्वयंपूर्ण गोंय कोण करता, तर आमचे नुस्तेकार भाव करतात, दूधकार भाव करता, शेतकरी भाव करता. हे स्वयंपूर्ण करपाचें काम जे आसा हे सातत्यान गोंयकारांक करता. म्हणून हांव तुमचें अभिनंदन करतात आनी हारकरी संस्थेक तांची परमनंटली सर्टिफिकेट दिवपाचें काम आमी करता. आमी टेड इन्स्टॉलेशन सर्टिफिकेटूय दिवपाचें, म्हणजे आमी जे नुस्त्याक भितर वता तांकां आपूण जर त्रासान पडलो जाल्यार ते फिशरीज डिपार्टमेंटाक रोखडें कळपाक जाय. म्हणून ताका जो पॅनीक बटन आसता, म्हणजे ते इन्स्ट्रुमेंट आसा जेणे करून जर दर्यान आसली होडी जाल्यार सुद्दां ते आमकां डिपार्टमेंटाक कळपाक जाय. तो टेड इन्स्ट्रुमेंट बसोवपाचें काम हे आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन करता. आमी तुमी आतां पर्यंत नुस्तें फक्त वताकूच सुकयताले, बट तेय बी आतां सोलर ड्रायर, म्हाका दिसता आज कितल्या जाणांक दितले खबर ना म्हाका. एका ग्रुपाक आज दिवपाचें ठरयलां ट्रायल बेसिसाचेर. म्हणजे सोलर ड्रायरान तुमचें नुस्तें सुकोवपाचें. जर पावसांनी नुस्तें उरलें जाल्यार तें सुकानासलें, बट तें सुकोवपाचें काम हे सोलर ड्रायराचेर जातालें. आमकां फक्त वताक घालपाचें गरज ना, म्हणजे ते सुके करूनी मागीर पॅकिंग करून आनी ब्रँडिंग करून आमी ते विकूं येता. तेंय काम आमच्या डिपार्टमेंटान आत्ताचें सुरू केलां. इन लॉंग फुडले फावटी उरलेल्यांकूय बी अशा पद्दतीचे सोलर ड्रायर जाय तांकांय दिव येता. फुडल्या वर्सा दिवपाक जाय जाल्यार फुडल्या वर्सा म्हाजेच सरकार येवपाक जाय काय नाका? ते येवपाक जाय जाल्यार दुसऱ्या सरकारान दिला केन्ना? म्हाज्याच सरकारान दिला. मागीर येवपाक जाय न्ही सरकार. म्हाज्या बरोबर नेटान घोशणा दिया. नेटान घोशणा दिया. भारत माता की दोन्ही हात वयर करून भारत माता की वंदे. आमचेच सरकार येवपाक जाय, कारण ते खरे नुस्तेकारा खातीर काम करता. म्हणून अशा पद्दतीचे हे अजूनय बी वेगवेगळ्यो फीश फार्मर सर्टिफिकेट ह्योय दिवपाच्यो आमच्या सरकारान थारायल्या. आनी तेकाच लागून आयज तो नॅशनल फीश फार्मर डे मनयता आसतना आमकां एक विश्वास जो आहा हो आमच्या नुस्तेकाराक दिवपाक जाय. हय, हो धंदो तुजो आसा. हो धंदो ट्रेडिशनली तूं 2 जनरेशन करीत आयिल्लो आसा. तुका फायनान्शियली सक्षम करपा खातीर तुका आतां आमी जशें म्हणटा की इनोव्हेशन आयलें, टेक्नॉलॉजी आयलें, बदल्ले आसात, जाल्यार ताजो फायदो हो आमच्या नुस्तेकार भावाकूय बी जावपाक जाय. आनी तो नुस्तेकार भावाक जावपाक जाय म्हणून अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो गजाली सातत्यान आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी टायम टू टायम करीत आसा. बट ताजो फायदो एकदां जाता कितें, आमची जी जाणटेली आवय किंवा माय जी नुस्तें विकता ती डिपार्टमेंटांतलो फॉर्म भरूंक पावना. म्हणजे रिक्वेस्ट आसा की तुमच्या घरांतले भुरगे आसात तांकां सांगात, डिपार्टमेंटा कडेन कॉर्डिनेट करात. डिपार्टमेंटा कडेन ते ट्रेडिशनल नुस्तेकाराचे आसात किंवा बाकीचे आसात हे फॉर्म भरून घेयात. म्हणजे जेणे करून ह्यो सगळ्यो येवजण्यो, ह्यो सगळ्यो स्किमी ह्यो तुमच्या पर्यंत पावोवपाक शकतले. आणि हे सगळें करता आसतना सुद्दां आतां आमी जेका ब्लू इकॉनॉमी म्हणटा, म्हणजे दर्यांतल्यान जे कितें मेळटा ताका आमी ब्लू इकॉनॉमी म्हणटा. आतां ब्लू इकॉनॉमी आमी पयलीं नुस्तें मारताले, खुबे काडटाले, शिणोवण्यो काडटाले, इतक्याचेरूच आशिल्ली. पण आतां ती ताज्या भायर गेल्या. आत्तां आमी जे हांवें मंत्र्यान जे फीश सोडले, लोक खावच्या पेक्षा घरांत पुसपाक पसंत करता. ओके, आतां तेवोय बिझनेस आमच्या नुस्तेकार भावांनी केल्यार जाता. ताज्याय खातीर सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स आसा. म्हणून जेका आमी म्हणटा ट्रेडिशनल मरायन फिशींग, एक्वाकल्चर, सायंटिफीक फीश फार्मिंग, सेल्फ फिश कल्चर, ऑर्नामेंटल फिशरीज आनी अशेंच व्हॅल्यू एडेड सी फूड हे वेगवेगळ्यो गजाली आसा. त्यो तुमच्या भुरग्यांनी जर शिकल्यो जाल्यारूय ताजो फायदो हो आमकां आनीक खूब मोठ्या प्रमाणांत मेळटलो. म्हणून म्हाका दिसता की बदलत्या काळा प्रमाणे आमी नुस्त्याचोय बिझनेस हो आनीकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत आनी बऱ्या पद्दतीन बदलपाक सातत्यान आमी प्रयत्न करीत आसा. म्हणून ऑर्नामेंटल फीश फार्मिंग आमी इंट्रोड्यूस केलें, क्रॅब फार्मिंग म्हणजे कुल्ल्यो आमी इंट्रोड्यूस केले, मसल्स फार्मिंग आनी ऑयस्टर फार्मिंग आमी आमच्या इंट्रोड्यूस केला. हाजो फायदो तुमी सगळ्या जाणांनी घेवचो. फ्रेश वॉटर फीश फार्मिंग आमी फक्त खाऱ्या दर्यांतलें न्ही, फ्रेश वॉटरांतलें नुस्तें कशा पद्दतीन पोसचें
ओके. ब्रॅकिश वॉटर एक्वाकल्चर फार्मिंग हे आम्ही आमच्या हातूंतल्यान इंट्रोड्यूस केला. त्याय स्किमीचो फायदो हो सगळ्या नुस्तेकार, म्हणून हांवें पयलींच सांगलां की ज्यो गजाली आपल्याक कळना त्या डिपार्टमेंटाच्या मनशाक आपोवन नवीन जनरेशन जे भितर येता तांच्यांनी जर केले जाल्यार त्याचो फायदो हो आमकां आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. केंद्रांत आसलेल्या वेगवेगळ्या योजनेचो म्हणजे ट्रॉलर हे कितें आसा तेंच्यांनीच घेवचे अशें न्ही. नवीन लोकांनी ट्रॉलर घेवपाक काय हरकत ना. इन्सुलेटेड व्हिकल्स किंवा आमी जेका म्हणटा की आमकां जी कोल्ड स्टोरेज लागता ती कोल्ड स्टोरेज इवन दो इतकेच न्ही तर तुमचो सेल्फ हेल्प ग्रुप किंवा तुमचो फिशरीज सोसायटी हांच्यांनी एकत्र येवन आमकां कोल्ड स्टोरेज जरी केली जाल्यार नुस्तें जेन्ना चड प्रमाणात मेळटा तें नुस्तें स्टोर करून आमकां जेन्ना नुस्त्याचें मार्केट आसता मोठ्या प्रमाणात तेन्नाय तें नुस्तें विकूंक मेळटा. आज नुस्तें फॉरेन कंट्रीत वेगवेगळ्या हातूंतल्यान वता. नुस्त्याची व्हॅल्यू खूब मोठी आसा. ताका लागून जो तुमकां सपोर्ट जाय, जी टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप करपा खातीर जाय, एकदां एकट्या मनशा कडेन जायना. पण तांची जर सोसायटी केली जाल्यार त्या सोसायटीच्या मार्फत मोर दॅन 50% सबसिडी आमकां सोसायटीक दिवपाक मेळटा. तुमकांच मेंबर करून बाकीच्या ज्या भुरग्यांक ज्ञान आसा तांच्यांनी अशा पद्दतीची सोसायटीज करची आनी ह्या सगळ्या तुमकां मेंबर करून घेवचे आनी त्या सगळ्याचो फायदो हो चडांत चड लोकां पर्यंत पावोवचो. आमी सातत्यान पळयता की नॅशनल वेलफेअर फंड्स फॉर द फिशरीज, एक्सिडेंटल इन्शुरन्स स्कीम किंवा एक्टिव्ह फिशरमॅन प्रधानमंत्री सुरक्षा विमा योजना हे जे नुस्तें मारपाक जे वता हांचे सातत्यान आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी करता. म्हणून आमी इवन दो हांव तर विचार करता की इवन दो नुस्तें घेवन बसता तांच्या खातीर सुद्दां आमी इन्शुरन्स स्कीम हाचो विचार करता. जेणे करून तुमकांय बी अशा पद्दतीच्या स्किमीचो फायदो हो आमकां दिवपाक मेळटलो. आमी इंट्रोड्यूस केल्ल्या प्रत्येक स्किमीचो फायदो हो जर तुमी घेतलो जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता ताचो फायदो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां जावपाक शकतलो. आमी थोडे कडेन तर 50% म्हणजे जर तुमकां 1 लाख रुपया खर्च आयलो जाल्यार 50,000 रुपया सबसिडी आमी दिता. म्हणजे जनरल कॅटेगरीन जर महिला आनी एसटी बीन घेत जाल्यार तेजे 60% पयशे आमी दिता. म्हणून ह्यो स्किमी सगळ्यो कितें आसा त्यो शिकून घेवन जर तुमी एप्लाय करपाक सुरवात केल्यो जाल्यार आमचे चडांत चड डिपार्टमेंटाचे लोक हो फायदो दिवपाक शकता. हांव तुमचें अभिनंदन इतक्याच खातीर करता की तुमच्या पैकी कोणूच केन्ना नोकरी मागूंक सरकारा कडेन वचूंक ना. तुमी आनी एकट्याक नोकरी दिल्या वयल्यान. तुमी तशे जॉब क्रिएटर आसात. आपलो धंदो आपूण करता आनी एकट्या वयल्यान तुमी नोकरी जाय जाल्यार दिवपाक शकता. बट ती गोंयकाराकूच दिया, परत भायल्याक दिवं नाका. सांगला तशें जाल्यार तो तुमचीच नोकरी व्हरो आहा. ओके, हे जर आमी करपाक शकले म्हाका दिसता आमी खूब मोठ्या प्रमाणात नुस्त्याचो धंदो हो हाज्याय फुडें आनीक मोठ्या प्रमाणात तो चलूं शकता. आमी जायते फावटी वेगवेगळ्यो जेटीज, फाटले फावटी कुडमणा जेटीचेर हांव स्वता थंय वचून त्या जेटीचें इनॉग्रेशन किंवा असल्या पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपा खातीर मागीर जेटीज आसूं दी किंवा थंयसर आसलेले टॉयलेट आसूं दी किंवा बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो तयार करून दिवपाक आमी सातत्यान आमचें सरकार मदत करता. इवन दो तुम्ही ज्या जाग्यार नुस्तें घेवन बसता ती नुस्त्याची मार्केटां ही डेव्हलप करपाक, कारण आफ्टर ऑल इट इज एन रेव्हेन्यू जनरेटिंग मॉडेल हे म्हणपाक काय हरकत ना. ती मार्केट बरी दवरप, क्लीन दवरप आनी वेवस्थीत रित्या ताच्या खातीरूय बी सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर पयशे स्पेंड करपा खातीर तयार आसता. तुम्ही बी जर व्यवस्थित आसत कन्सर्न म्युनिसिपालिटी किंवा एका सांगात तर आमी तें मार्केट हे खूब बऱ्या पद्दतीन करून दिवपाक शकता. आता जशी टेक्नॉलॉजी बदलल्या, पयलीं आमी म्हणटाले की फिशरमॅन हेच फक्त म्हणजे पुराय दर्याची देखरेख करता म्हणपाक काय हरकत ना. बट त्या बरोबरूच आज आमी ड्रोन टेक्नॉलॉजी म्हणजे दर्यांत जे नुस्तेकार वता तांकां पळोवपा खातीर ड्रोन आनी हाचोय उपयोग खूब मोठ्या प्रमाणात करपाक लागल्या. आमच्या नुस्तेमारी डिपार्टमेंटाक फाटल्या दिसांनी पुरस्कार फावो जाल्लो, स्कॉच अवॉर्ड होय तांकां डिपार्टमेंट फावो जाल्लो, कारण ते बरें काम करता खातीर तांचे हांव सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आनी सातत्यान नॅचरल कॅलॅमिटी रिलीफ फॉर द फिशरमॅन अंडर द कॉर्पस फंड्स हो प्रोवायड करपा खातीर आमी सदोदीत तुमकां मदत करतले. म्हाका दिसता गोंय सरकार ह्या ब्लू इकॉनॉमींतल्यान सगळ्यांत व्हडलो सपोर्ट आनी तोय बी कोणाक जर तोय नारी शक्ती तुमी जर आयज पळयशात जाल्यार 80% आमच्यो महिला भगिनी नुस्त्याच्या बिझनेसान आसा. हार्डली कोणी 20% दादले जे नुस्त्याच्या बिझनेसान आसात. बट विकपी जे आहात त्यो सगळ्यो महिला भगिनी आसात, नारी शक्ती आसा
हांव तेंचे मनापासून अभिनंदन करता. मोदीजीच्या वतीने अभिनंदन करता, कारण खरो हो बिझनेस हो महिलांनी सक्षम केला, एकत्र केला. त्या खातीर मनापासून तुमचे खूप खूप अभिनंदन. आमी ह्या बिझनेसाक आनिकूय बी बूस्ट दिवपा खातीर ज्यो ज्यो गजाली करपाक जाय, तुमच्या कडल्यान नवीन नवीन गजाली ज्यो आमकां तुमी सांगता ते करपाची आमची सातत्यान सरकाराची तयारी आसा. आणि आमी खऱ्या अर्थात जेका म्हणटा की मोदीजीचे स्वप्न आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय जर कोणी करपाक हातभार लायला आसत जाल्यार तो तुमी लायला, म्हणून तुमचे हांव अभिनंदन करता. आणि विकसीत भारत, विकसीत गोवा हे स्वप्न साकार करपाक तुमचो सगळ्यांचो सहभाग खूप मोठो आसतलो इतकेच हांव आशा व्यक्त करता. आणि नॅशनल फिशर्स डेच्यो हांव परत एकदा तुमकां सगळ्या जाणांक शुभेच्छा दिता. फुडल्या वर्सा हो कार्यक्रम हाज्याय पेक्षा व्हडलो करुया इतकेच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. देव बरें करूं सर. बारीकांतल्या बारीक गोंयकारांचो, तांच्या बऱ्याचो विचार करपी, तांचो धंदो बरो कसो जातलो, तांकां चड फायदो कसो मेळटलो, तांचें उत्पन्न कशें वाडटलें हे खातीर जतनाय कशी घेवंक जाय ते सरान बरे भशेन सांगलें. आनी तुमच्या उल्याक सगळ्या नुस्तेकार भाव भयणांनी बरोच बरो असो प्रतिसाद दिलो. तशेंच हेच आयच्या दिसाचें श्रेय आनी फलीत अशें म्हळ्यार चुकीच्या थारचेना. जोरदार ताळयो आमच्या गोमानीस मुखार. आणि ह्या उपरांत सरान जशें म्हळां तशें सँक्शन लेटर्स आणि बाकी सगळे जे डिस्ट्रीब्युशन आसा ते आता जातले. मानेस्तानागे मागता की तांणी तांचे खातीर फुडें येवचें.